आयज म्हापसा काणका बायपास रोडाक आयज आमी फायनींग इम्प्लिमेंट केल्लें आसा आनी आयज आमकां पळोवपाक गेल्यार हांगासर कितलेच लोक हांगासर डंपिंग गेलेले आनी आमी फायन मारलेले आसा तांकां अलॉंग विथ आमचे गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट कंट्रोल कॉर्पोरेशन प्लस आमचे गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड पुलीस कॉन्स्टेबल म्हापसा म्युनिसिपल ऑफिशल्स प्लस आमचे सुपरवायझर आसा आमच्या वांगडा त्या प्रमाणे आमी आयज फायन्स इम्प्लिमेंट केल्ली आसा. हांव प्रत्येक म्हापशेकारांक मागता की तेंच्यांनी आपली जी वेस्ट आसा गार्बेज आसा वेस्ट आसा ती न डंप करता आमचे डोर टू डोर कलेक्शन ऑलरेडी वॉर्डांनी चालू आसता तेन्ना तेंचे कडेन दिवची ती सेग्रिगेटेड वेस्ट हांगा न डंप करची. तशेंच आमचे नियरबाय काणका हांगासर पंचायती आसा तेंच्यांनी हांगा ती न डंप करता आपल्या पंचायतीन तेंच्यांनी ऑलरेडी सुविधा चालू केल्ली आसा थंय तेंच्यांनी दिवची. आमकां हांगासर तुमी डंप केले की आमचो हांगासर डंप वाडलेलो जाता आमचे जे लेबर्स आसा तेंचे कडेन ते क्लियर करपाक इतलो आमकां खूब इश्यू येता म्हणून मागीर डंप वाडटा ते हांव सगळ्या म्हापशेकारांक कडेन मागता की तेंच्यांनी हें डंपींग बंद करचें. आयज आमी खूब कडेन हो ड्रायव्ह चालू केल्लो आसा आनी आमी हो ड्रायव्ह हो कंटिन्यू दवरतली. हांव त्या खातीर सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी आपली जी वेस्ट आसा पळय ती आमची डोर टू डोर कलेक्शन येता तेन्ना तुमी आपली दिवची. सध्या म्हापशेची समस्या खंय पावल्या एक्झॅक्ट कचरो फाटल्या दिसांनी जो प्लांट आसा तुमचो आसा तो थंय बंद केल्लो उडोवपाक सध्या कचरो खंय उडयता आनी कितें आसा नेमकें कचरो आमी आतां वयर आसा पळय आमची सायड आसा पळय MSW आसा थंय आमी डंपींग आतां बंद केल्लेलें आसा आनी आमचे जे पॉयंट्स आसा सेग्रिगेशन पॉयंट आसा पळय थंयसरूच आमी ती वेस्ट हाडटा. आमचे डोर टू डोर कलेक्शन जाता सेग्रिगेटेड वेस्ट हाडटा आनी आमचे ते डंपाचेर ती परत सेग्रिगेट जाता आनी त्या प्रमाणे आमची ती ड्राय वेस्ट आसा ती आमची MRF प्लांट आसा कुशले थंय वयता आनी वेट वेस्ट आसा ती थोडी सालिगांव वयता आनी थोडे आमचे बायोमेकॅनिकल प्लांट आसा तितूनय वयता. कुचेली जो प्लांट आसा तो ऑलरेडी सध्या एक्टिवेट आसा म्हणजे चालू आसा सध्या ना आमी डंपींग बंद केल्लें आसा आमी ऑलरेडी रेमिडेशनूय जाल्लें आसा थंयसर आनी थोडो डंप आसा तो आमकां रिक्वेस्ट करपाक जाय रेमिडेशन म्हणजे थोडो जो आसा तो तुमचे जे कडेन डंप करता ते तसोच पडोन आसा कचरो तो आतां रेमिडेशनाक आमी रिक्वेस्ट करतली रेमिडेशन करपा खातीर पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक. हो आमचो एक जॉयंट ड्रायव्ह आशिल्लो एनफोर्समेंट ड्रायव्ह टुवर्ड्स डंपींग. सो मॅक्झिमम आमकां लेटर्स आयिल्ले फ्रॉम डिफरंट डिपार्टमेंट्स आनी एवरीवेर पळयल्ले आमी पॉयंट्स आहा नेबरींग पॉयंट्स बाउंड्री पॉयंट्सान देर वॉज अ डंपींग ब्लॅक स्पॉट पॉयंट्स. सो आमी इनिशिएटीव घेतलो अलॉंग विथ म्हापसा म्युनिसिपल कावन्सील गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड विथ द हेल्प ऑफ गोवा पुलीस एंड फायन फ्रॉम मॉर्निंग इनिशिएटीव 6:30 चालू केल्लो. सो ऑलमोस्ट आय वूड से 10 वायलेटर्स आमी फायन घातला. सो वीच इज हो आयजूच सोंपना दीस वील बी अ कंटिन्यूअस ड्रायव्ह आनी सरप्रायज जातलो ड्रायव्ह जातलो कारण हांगा मॅक्झिमम डंपींग जाता लोकांक ऑप्शन आसूनय लोक हांगा डंपींग करतात. तर लायक फॉर एग्जाम्पल म्हापसा म्युनिसिपल कावन्सील दे आर डुईंग अ डोर टू डोर कलेक्शन प्रत्येक घरान ते वतात गार्बेज कलेक्ट करपाक पण हो लोकांक एक शॉर्टकट वे जाल्लो आसा कित्याक हांगा येवन इवनिंग म्युनिसिपालिटी येवन कलेक्ट करता. सो तांकां कितें दिसता की हांगा डंपींग पॉयंट. सो रिक्वेस्ट लोकांक करता हांव हांगा डंपींग करनाका हो आमकांच न्ही तुमकांय हो न्यूसन्स क्रिएट जाता आनी हो एक सारको डिफिकल्ट पॉयंट सारको स्लिपरी हांगा भरपूर कोण पडू शकता. सो हांव अगेन फ्रॉम ऑल ऑफ ऑफिशल्स आय रिक्वेस्ट फ्रॉम युअर फोरम दॅट प्लीज डू नॉट डंप सेग्रिगेट द वेस्ट ड्राय एंड वेट म्युनिसिपालिटीज आर देर टू कलेक्ट. ऑल्सो नेबरींग पंचायत दे आर डुईंग द गूड जॉब बट देन हांगा हाडून डंप करप हें अगेन रॉंग. सो अशें न्ही की गोवोरमेंट सगळें करतलें इट इज द ड्युटी ऑफ बोथ साइड्स इवन लोकां कडेन सेम रिक्वेस्ट करता. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.